फायर इश्यू जो जाल्लो कशें पळयता तुमी तुमची हो इश्यू जो आसा पळय न्ही हो इश्यू हो क्रिएट केला थोड्या लोकांनी जे कायद्याचेर विश्वास दवरिना. कायदो ब्रीच करपाचें हांचें मेन इंटेंशन आसा आनी कशें करून पयशे कमोवपाचे हें तांचें जें इंटेंशन घेवन जे लोक गोंयांत येता आनी गोंयाच्या एनवायरमेंटाक गोंयाची सेक्युरिटी गोंयाचे लॉ कायदे हाजेर ज्या मनशांक मात सुद्दां किंमत ना त्या लोकांक लागून ह्यो असल्यो गोश्टी घडटा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें थोडे आमचे जे लोक आसा पळय लोकल लोकूय तांकां ऑपरेट करता तें बरोबर न्ही. तर हो विचार करी सारको गोश्ट आसा ही. आमच्या लोकांनी विचार करपाक जाय की अशें जे आमी इलिगल कामां आसा पळय न्ही तांकां आमी आमच्या जाग्यांनी जावं प्रॉपर्टीनी करपाक कित्याक दिता हो एक विशय आसा. हो खऱ्या आमच्या गोंयकारांनी विचार करपाची गोश्ट आसा आनी आमी जर गोंयकारांनी जर विचार केलो समज जर आनी ताजेर जर आमी असल्या मार्गान वचूंक ना समज जाल्यार असली गोश्ट आनी असल्यो इन्सिडंट परत घडचे ना अशें म्हाका दिसता. थोडे गव्हर्मेंट ऑफिशियल हितून इनवॉल्व आसता कितें एक्शन अशें जावपा जाय अशें तुमकां दिसता? हातूंत कशें आसता न्ही एक म्हणजे कितें परमिशनाक घेता हो गोंयकार मनीस परमिशन घेता, बांदता इलिगल हो गोंयकार मनीस बांदता. आतां तातूंतल्यान भितर मागीर फुडें इलिगल एक्टिविटीज्यो चालू जाता पळय दुसऱ्याक ट्रान्सफर करता ते दुसऱ्याक ऑपरेट करून दिता त्या टायमाचेर प्रॉब्लेम जाता. आनी ताच्या बरोबर जे थोडे लोक आसा पळय ऑफिसर्सूय आसूं शकता जावं कोण लोकल लोकूय आसूं शकता हांचे भितर सानिध्य आसता तांचे शिवाय ते जायना. जे कोण असले गोश्टींनी सामील जाता तांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी ती स्ट्रिक्ट एक्शन घेतल्या शिवाय ते ताजेर अशें प्रतिबंध जावपाचो ना. आनी सरकार ताका लागून खूब उपाय केल्ले आसा. आमी आतां ही जी केस चालू आसा पळय आत्ताच्या आत्तां ऑर्डर आयल्या दिल्ली कोर्टाची ती बेल ताची एंटिसिपेटरी बेल रिजेक्ट जाल्या. आमी सिरियसली घेतले हे इश्यू आनी थंय आमी दिल्ली कोर्टान सामकें स्ट्रिक्टली ओपोज केलें एंटिसिपेटरी बेल आनी आतां ती कोर्टान बेल ताचें एप्लिकेशन डिसमीस जाल्लें आसा. आनी अशे खुबशे रिसॉर्ट जावं पब अशें चलता तेंचे कडेन थोडे परमिशनाय ना तेचेरूय कितें? आतां हें असले जे रिसॉर्ट आसा जावं आनी कसली एक्टिविटी इलिगल आसा पळय तांच्या अगेन्स्ट खुबशे गव्हर्मेंट एक्शन घेता आनी ताजेर कायद्या प्रमाणे एक्शन घेवपाक थोडो टायम लागता. कित्याक ताका नोटीस दिवपाची आसता, शोकॉज नोटीस दिवपाची आसता, मागीर ताजो रिप्लाय घेवपाचो आसता, मागीर ते हियरींग घेवपाची आसता, ताजे उपरांत ऑर्डर जाता. मागीर ते खूब फावटी वयर कोर्टान वता, थोडे एनजीटी कडेन वता, थोडे आनी खंयच्या कोर्टांनी वता, थंय तांकां स्टे मेळटा. सो हे प्रोसेस कंटिन्युअस चालू आसा. तुमी आतां पळयतले की CRZ जी ऑथॉरिटी आसा तांच्या मुखार शेकड्यांनी केसी चालू आसा, शेकड्यांनी डिमॉलिशन ऑर्डरी पास जाल्ल्यो आसा आनी त्यो केसी एनजीटी कडेन पेंडींग आसा, हायकोर्टान पेंडींग आसा आनी थोड्यो बाकीच्या ऑथॉरिटी कडेन पेंडींग आसा. सो अश्यो हे कंटिन्युअस एक्शन गव्हर्मेंटाची चालू आसता. पण कितें जाता की जे एक्शनी जाता पळय न्ही ते लिगल प्रोसिजर आसा पळय तातूंत खूब टायम लागता म्हणून अशें पेंडींग उरता आनी मागीर हो असो इश्यू जाता. आरपोरा केसीन एक इश्यू सरपंचान सांगले त्या प्रमाणे पंचायतीन तांकां डेमोलिशन काडलें आनी खंय तरी कोर्टान वचून तेंच्यांनी स्टे हाडली. कितें मेळटा अशें? पळय कशें आसा न्ही जेन्ना डिमॉलिशन ऑर्डर पास करता पळय न्ही तेन्ना सारको प्रोसिजर फॉलो करपाक जाय. जर तो प्रोसिजर सारको करूं ना कायद्या प्रमाणे समज जाल्यार ती डिमॉलिशन ऑर्डर इलिगल जाता. जर बेठीच ऑर्डर पास केली म्हूण जायना ती सारकी क्लियर सारकी कायदो फॉलो करून ऑर्डर पास करपाक जाय. खूब फावटी अशें दिसता की हे जे असले आसता पळय न्ही मुद्दम ऑर्डरी पास करतना मिस्टेक करता. ती मिस्टेक जाल्या उपरांत कोर्टान वचून तांकां स्टे मेळटा. सो अशें एक करून दाखयता की ऑर्डर पास केल्या म्हणून लोकल पंचायत पण ती अशी पास करता की ती कोर्टान ताका शुअर स्टे मेळटली म्हणून. आनी ते लिगलायजूय करपाक शकता त्या हितून ते लिगलायज जावंक शकना. कशें शक्य जाता तें लिगलायज शक्यच ना. कारण कितें हे जे कमर्शियल स्ट्रक्चर्स आसा पळय ते लिगलायज जावंक शकना. जी लिगलायजेशन करपाचें जें आसा पळय फक्त लोकांची रावपाची घर आसा पळय रेजिडेन्शियल शेल्टर आसा पळय तीच जावंक शकता आनी कमर्शियल स्ट्रक्चर खंयचेच लिगलायज जावचें ना आनी ते करपाचें तसो कायद्यान सरकारान कशें प्रोविजनूय केल्लें ना.